कितें जालें रे हांगा कितें? अरे कोण है इंचार्ज? कोण है? कौन है इंचार्ज? बुलाओ उसको. कौन है इंचार्ज? कौन है इंचार्ज? कौन है? सायडीर सायडीर रे, सायडीर राव रे, सायडीर राव रे तुमी. चल रे. बंद करो पहले. सब दुनिया बंद है, तुम्हारा खुला है. बाहर आओ. इधर है परमिशन चलाने के लिए? ये चलता है और सब जगह बंद है. तो कितना पैसा खिलाया है जिसको? तो ये किधर सोशल डिस्टेंसिंग है तुम्हारा? और गोया है, गोया सोशल डिस्टेंसिंग. सायडीर. हे आता लॉकडाऊन इंडस्ट्री आमची. कितें रे, कितें काय? मास्क कोणी घालूंक नासले. सगळें आतां घाल्या मास्क. आतां घातल्या. काय ना मास्क ना काय ना. गोंयकार कोण आहा? Anybody Goan from here or all outside? सबको भगाते हैं अभी शाम को. सायडीर रे. नाही, कितें तें समजना. हें आज हें तुमकां दिश्टी पडटा, हें आज गोंयची सरकाराची लॉकडावन इंडस्ट्री. सरकाराची लॉकडावन इंडस्ट्री म्हळ्यार अशें की गोंयकारांक ते घरा दवरतात, रिस्ट्रिक्शनां घालतात आनी हांगा हे सगळे भायले येवन बिंदास सोशल डिस्टन्सींग येते कोण येते? नासतना, आमचे आमचे. सोशल डिस्टन्सींग नासतना आनीक कांयच कसलेंच एसओपी हें करना, हें करना, फॉलो करनासतना तांचे बिंदास हांगा शुटिंगां चल्लें. सो शुटींग ही एक इंडस्ट्री जाल्या एंटरटेनमेंट सोसायटीची. पयली खेपे पयल्या लॉकडावनान आयर्न ओराच्यो आनी कोळशाच्यो ट्रिपी चलताल्यो. हो सरकाराचो धंदो आशिल्लो. ह्या लॉकडावनान, ह्या एक सेल्फ लॉकडावनान, सेल्फ इम्पोज लॉकडावनान सरकाराचो धंदो हो चल्ला आनी हेच लोक कोवीड हाडटात. ही गोंयची स्ट्रेन न्ही, ही इम्पोर्टेड स्ट्रेन ही हांणी हाडिल्ली आहा. हातूंत कोणाक फायदो जाता तो कळना म्हाका. हातूंत एकूय गोंयकार ना पळय, एकल्याक कोंकणी समजना. सगळे भायले आयिल्ले आहा. कोणाक, खंयच्याच गोंयकाराक हाजो फायदो ना. फक्त फायदो आहा जो परमिशन दिता ताका. आनी जे भशेन रवींद्र भवनाची नासधूस जाल्या, म्हाका दिसना ते रिपेर पसून जातलें म्हणून हाजे फुडें. तर ह्या रवींद्र भवनाचें नवें रॅकेट पयशे करपाचें हें म्हाका दिसता आनी हें एक्सपोज जावपाक जाय प्रेसान आनी सगळ्या मिडियान. हें एक्सपोज करपाची गरज आहा की सरकार एक सायडीन रिस्ट्रिक्शनां म्हणटा, दुसरे सायडीन हें सगळें चालू आहा आनी एकटोच एक सिंगल गोंयकार ना. हें अशें जर चल्लें जाल्यार फाल्यां निकळावचें पडटलें आमकां येवन. म्हाका तें करपा नाका, म्हाका लोकांक रस्त्यार हाडूंक नाका, कित्याक आमीच लोकांक सांगतात पयस रावात, गर्दी करनाकात म्हणून. पूण लोकांक जर दिसलें की आमी जर अशें हें जाल्या म्हणून, इम्पोर्टंट जाल्या म्हणून, हांकां कळटलें कितें तें. पण तेंचे कोणाक सांगना. आनी फातोर्डा आज हॉटस्पॉट जो जाला, हे रवींद्र भवनान शुटींग जाला ताजे खातीर फातोर्डा हॉटस्पॉट जाला. Ravindra Bhavan is the reason for Fatorda becoming a hotspot of Covid. आनी फातोर्डेचे लोक जे मरता ते हांचे हांणी इम्पोर्ट केल्लो व्हायरस. हो, हें अशेंच चालू आहा. कालच्यान तुका परमिशनां दिल्या मरे. मागीर तुमी आमदार दुर्गादास कामतीन काल हें केलां मरे, ट्वीट केलां परमिशन. आं, हाजेर एक्शन जातली की हांचे खातीर आमचे लोक मेले, आमचे गोंयकार मरता आमचे खातीर आनी हांणी हाडिल्लो आहा हो व्हायरस. तांकां विचार, नेगेटीव सर्टिफिकेट कितल्या कडेन आहा विचार. सगळ्यांचं आहे आपल्याकडे. माझ्याकडे आता मेल करू का? मेल कशाला? हे पण दाखवतो सर. परमिशन कुठे आहे? हे पण दाखवतो. हे बघा. गोव्यात येण्याचं कारण काय? मातसो बरोबर. सायडीर. सगळ्यांचं घेताना आपण केव्हा आले होते तुम्ही? केव्हा आले होते तुम्ही? 26, 27, 28 ला. आज तारीख कितली? आज तारीख कितली? तारीख 5. आता. म्हणजे नाही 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 15 दिवस आरटीपीसीआर कसं दुसऱ्या दिवशी तुम्हाला होणार ना. इथे गोव्यात होणार नाही. नाही, काय बघा, गोव्याच्या लोकांना आम्ही सगळे निर्बंध टाकले आहेत. तुम्हाला काहीच नाही. हे मास्क पण तुम्ही आता टाकले मी यायला नंतर. नाही नाही, आम्ही बघितलं आहे.